टिका पुर्जेक दोमायतात त्या राजवट चलयतल्या आड बाकीत. चॅप्टर 3. हांवें म्हणलें, आयकात जाकोबाच्या घराण्याच्या फुडाऱ्यांनो आनी तुमी इस्रायलाच्या घराच्या कुंवरांनो, बरें आनी वायट कितें तें वळखूंक तुमकां लागू जायना. आनी तरी आसतना तुमी बऱ्याचो द्वेस कोत्तात आनी वायटाचो मोग कोत्तात. म्हजे पोरजेची कात काडून आनी तांच्या आडावेलें मांस ओडून काडून, म्हजे पोरजेचें मांस खावन तांची कात ओडून, तांची आडां मोडून तांचे कुडक्यान कुडके करून एका तोपल्यान खिमो घालतात ते परी. तेन्ना ती सर्वेस्पराक उलो मारतली, पूण तो तांकां कान दिवचो ना. तो वेळ येतोच तो आपलें मूख तांचे वेलें लिपयतलो, कारण तांणी इतले खून केल्यात. लॉंच घेतल्या प्रवाद्यां आड बाकीत. म्हजे पोरजेक वायट मार्गार व्हरतल्या प्रवाद्यां आड सर्वेस्पर अशें म्हणटा. तांकां कितेंय जेवंक खावंक मेळसर ते आड्डून म्हणटात शांती, पूण तांच्या तोंडांत कोण कांयच घालिना तेन्ना ते तिचेर झूज मांडटात. त्या पासत तुमकां दर्शनां विरेत रात आसतली आनी बाकिता विरेत तुमकां कालोक आसतलो. प्रवाद्यांचेर सुर्या पडटलो आनी दीस आसा तो तांचेर काळोख पडटलो. तेन्ना प्रवादी लोजेन भरतले, बाकीत कोत्तले, घुस्पा गोंडोलाक सांपडटले. ते सगळे आपल्या तोंडार आपले हात दवरतले, कित्याक देवा कडसून एकूय जबाब तांकां येवचो ना. पूण म्हज्या ओड्डान हांव तसो न्हय. हांव सगळे शोकतेन सर्वेस्पराच्या बोळान प्रमाणीकपणान आनी अदीक पोरान बोल्लोलो जाकोबाचे खून आनी इस्रायलाची पातकां लावन दिवंक म्हाका अधिकार आसा. राजकारबार चलयतल्यांक सियोनाच्या गोठ्ठाना वयर एक बाकीत. हें मातशें आयकात जाकोब घराण्याच्या फुडाऱ्यांनो आनी इस्रायल घराण्याच्या मनसुबीदारांनो. तुमी नितीचो द्वेस कोत्तल्यांनो आनी न्यायनीत पाड कोत्तल्यांनो, सियोनाचें शार रोगतान बांदतल्यांनो आनी जेरुजालेम शार विकोटायेन बांदतल्यांनो, ताचे मनसुबदार लॉंच घेवन मनसुबी कोत्तात, ताचे यादनीक दुडवांचे आशेन शिकोवन दितात, ताचे प्रवादी पयशां खातीर बाकीत कोत्तात आनी इतलेंय करून ते सर्वेस्पराचेर पातयेवन रावतात. ते अशें म्हणटात, सर्वेस्पर आमचें मोदें ना काय? कशेंच अदृश्ट आमचेर येवचें ना. ह्या पासत तुमचे खातीर सियोन जातलें एका खुणलोल्या शेता सारकें, जेरुजालेम एक फातरांची रास आनी मंदिराचो पर्वत एक रान. देवाचें उतर हें.